आज प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हांच्यांनी ऑर्गनायज केल्ली जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तातूंत सगळ्यांचें तुमचें स्वागत. आज आमच्या बरोबर हांगा बसल्यात ते सगळे गोंयकार भुमिपुत्र. कित्या खातीर सांगता, हे कोण फॉरेनर न्हय आनी हे आमच्या गोंयचे गांवचे लोक जे आसात, मोले गांवचे, ते आज भायर सरल्यात. जे 3 मोठे प्रोजेक्ट जे येतात आनी तातूंत जर डिझास्टर जावपाचें आसा ताका ओपोज अशें म्हणून हे सगळे आमचे गांवचे जे लोक जे आसात मोले गांवचे ते सगळे आयिल्ले आसात. हांव सगळ्यांची वळख करून दिता. म्हज्या उजव्या बाजूक जे बसल्यात मिस्टर ट्रिबोलो सोजा, हे एक्स प्रेसिडेंट ऑफ दूधसागर टूर ऑपरेटर्स कोले. ताच्या बाजूक बसल्यात मिस्टर कृष्णा झोरे, हे एरोनॉटिकल इंजिनियर आसात आनी पुण्याक ते कामाक असतात. म्हज्या दाव्या बाजूक जे बसल्यात ते सगळ्यांचे परिचित प्रोफेसर प्रज्वल साकरदंडे, एमिनंट हिस्टोरियन एंड एनवायरमेंटलिस्ट. ताच्या बाजूक बसल्यात मिस्टर जुलियो सेड्रिक आगियार, हे एनवायरमेंटा खातीर झुजणारे आनी गोंयचो एकवट हाजे ते व्हायस चेअरमॅन आसात. तांच्या बाजूक बसल्यात आमच्या मोल्या गांवचे फार्मर जे जाचेर ते डिपेंड आसात बेसिकली, अशे सुशांत तेंडुलकर. तांच्या बाजूक फाटल्यान जे बसल्यात मिस्टर गजानन सावयकर, हेय सुर्ला गांवचे आसात आनी तेय फार्मर आसात. रितेश शणय, प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवाचे आमचो कार्यकर्तो. मिस्टर गितेश झोरे, हे हांच्यांनी BCom BPEd केल्ले आसा, हे मोले गांवचे आसात. ताचे फाटल्यान आसात मिस्टर बाबलो पावणे, हो नर्सिंग कोर्स आसा तो परस्यू करता. तुकाराम झोरे, हे IIT भुवनेश्वर हांगा ते PhD करतात. आनी ताचे बाजूक बसता ज्ञानेश्वर सुजारे, हो सांगोड गांवचो भुरगो आनी तो BCom करून आतां CA परस्यू करता. सगळ्यांचे मुद्दम परिचय असो कित्याक करून दिला तर कळपाक जाय, कारण काही दिसा पयलीं काही प्रेस कॉन्फरन्सान तुमकां काय खबर नासतना कोणी कितें उलयतात अशा पद्दतीचे टॉन्ट मारिल्लो कोणे तरी स्पोक्सपर्सन ते एका खंयच्या तरी पार्टीच्या. तेन्ना ताका कळपाक जाय की कोण बसल्यात आनी कोण तांकां उत्तरां दितलो ते. तेन्ना हांव चड वेळ न करता हांव प्रोफेसर प्रज्वल साकरदंडे फुडलें उलोवपा खातीर तांकां सांगता. सेव मोले मुवमेंट हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर एक इम्पॉर्टंट मुवमेंट जावन आसा. कित्याक युनेस्को नोटिफाईड वर्ल्ड हेरिटेज बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट, 12th biodiversity hotspot comes within the jurisdiction of this area as Mole Wildlife Sanctuary, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park. Yeah, UNESCO notified biodiversity spots are in the Sahyadris or the Western Ghats. So ताजी जी नॅचरल हेरिटेज आसा ती वाचोवपाक जाय. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट, कारण ताजे इम्पॅक्ट जो आसा तो स्पायरलिंग इम्पॅक्ट आसा. सो तातूंत जी बटरफ्लायज, बर्ड्स, ट्रीज, ही आर्बोरियल हेरिटेज आसा आमची, ज्यो स्ट्रीम्स, द फॉरेस्ट, हे सगळे जे सैमीक दायज आसा ते आमकां तिगोवन दवरपाची अत्यंत गरज आसा. फुडल्या पिढी खातीर गोंयचे अस्तित्व जर तिगून उरतलें जाल्यार हे मोले फॉरेस्ट तिगून दवरपाची सामकी गरज आसा. जेन्ना हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे भगवान महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान पास जातात, मोले नॅशनल पार्काच्यान पास जातात, ते जर एक्झिक्यूट केले स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान जाल्यार हे जे आत्तां हांवें सांगलां जी सैमीक दायज जो आमचो आसा तो तिगून उरचो ना. ताचें अस्तित्व सामकें निसंतान जातलें
भूंय भरवण जातलें आनी गोंय जे आमचे ईस्टर्न घाट्स सॉरी द वेस्टर्न घाट्स इन द ईस्ट ऑफ गोवा जे सह्याद्रीज वेस्टर्न घाट्स इन द ईस्ट ऑफ गोवा जे आसा ते नश्ट जातले आनी हाचो इम्पॅक्ट म्हादय भशेन फूल गोंयाचेर जातलो ग्राउंड वॉटर डिप्लीट जातले सगळे जे सैमीक दायज आसा जी जैवीक संप्रदाय आसा थंयचो तो नश्ट जातलो आनी a major impact would be felt not only on the Western Ghats but the whole of Goa. सध्या गोयचे अस्तित्वच जे नॅचरल हेरिटेज आसा ताजेर एक व्हडली हावळ आयल्या सगळे जे प्रोजेक्ट्स येतात ते एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट प्रॉपर करनासतना हांव कोरोना म्हणना केला पण प्रॉपर ताजी असेसमेंट जायनासतना प्रोजेक्ट्स जे घालतात गोंयान टू मेक मनी सो that is going to finish Goa आणि हे सेव मोले नॉट ओनली सेव मोले सेव गोवा हाज्या खातीर आमी सगळे अंडर सेव मोले मुवमेंट हांगा विलेजर्स ऑफ मोले आयिल्ले आसा सांगोड आयिल्ले आसा आनी बाकीच्या गांवांचे आयिल्ले आसा टू सेव दीस टू सेव मोले फ्रॉम मोले सेंच्युरी फ्रॉम these 3 draconian projects proposed by the central government approved by the government of Goa which is the transmission line, the double tracking of railroad, and the 4-laning. The 3 draconian projects हे scrap जावपाक जाय जाल्यारच आमचे जे मोले आणि वेस्टर्न घाट जे गोंयान पडटात ते तिगून उरतले ना जाल्यार ताचे अस्तित्व जी नॅचरल हेरिटेज आसा ती कंप्लीट आमची डिस्ट्रॉय जातली डेसेक्रेट जातली आणि मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी आमी म्हणटात ती उरची ना एंड it is going to have a tremendous impact on Goa. Julio Aguiar asa. Sir. Okay. How today आमचे ex-president of the tour operator of Dudhsagar तांकां विनंती करता की तांच्यांनी आपले जे म्हणणे आसा ते प्रेसा समोर दवरचे मिस्टर ट्रिबोलो सौजा. हांव मोले गांवचो रेजिडेंट आनी मोले आनी कुळे हे 2 गांव फाल्यां जर डबल ट्रॅकिंग जालें रेल्वेचें जाल्यार सगळ्यांत चड ह्या 2 गांवचेर इफेक्ट जाता. दूधसागर म्हणटा तो एक हेरिटेज आनी एक ब्युटिफूल अशी स्पॉट गोंयांत जे पळोवपाक लाखांनी लोक जग बसून येतात. दे कम फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड. यू मे गो टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड चेक द स्टॅटिस्टिक्स. देर आर मोर देन 5 lakhs people going up to the waterfalls every year. And when these people come to Dudhsagar, it shows that it's got so much of prominence that it is one of the most beautiful spots in this state. And this waterfall has got a nice green cover in the form of Mole Wildlife Sanctuary. I would like to state that more than 1,000 families in those areas survived on this one Dudhsagar waterfall and the wildlife sanctuary that is touching our 2 villages. आमी थंय कुळेचो बाजार कुळे गांवचो बाजार आनी मोले गांवचो बाजार जरी ते ल्हान आशिल्ल्यान ते दोनी बाजार जर आयज चलता आनी ते गांवचे लोक आयज थंय पोट भरतात जाल्यार म्हाका दिसता दूधसागर आनी मोले सँच्युरी हे तर तुम्ही नष्ट केली हे तर तुम्ही काबार केले जाल्यार त्या लोकांक ते जगपाक सुद्दां मुश्कील जातलें. कित्याक सरकारान थंय पयलीं 98 GPO आशिल्ल्यो त्यो 431 केल्यो 431 केल्यो आनी ह्यो 431 करता आसतना म्हाका दिसता सरकारान लोकांक उद्योग दिवपाक लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक केल्ल्यो पण फाल्यां जर ते डबल ट्रॅकिंग जालें
एक 2-3 गोष्टी जातल्यो. एक म्हणल्यार एक थंय पयलीं जे वायल्ड लायफ आहात, वायल्ड लायफ एनिमल्स आहात, ते झाडां, ते ग्रीन कवर, जे ब्युटिफूल ग्रीन कवर देवान सैमान आमकां दिला, ते नश्ट जातले. नंबर 2, दूधसागर वॉटरफॉल. हांवें एकदां एक हिस्टोरियनाक सांगिल्लें की अशेंच वायल्ड लायफ बोर्ड मिटिंगेक हांव मेंबर आशिल्लो, ताणें म्हाका सांगलें ना ते अशें चल्लां, ते दे आर डिस्ट्रॉयींग. वी आर नॉट डिस्ट्रॉयींग म्हूण सांगलें. यू कॅन टेल मी that Dudhsagar was formed maybe because there was a volcano or whatever and it was formed. But it is nature's gift to the people of Kole and Mole and to the people of Goa. गोंयच्या लोकांक हे सैमान दिल्ले एक गिफ्ट. फाल्यां ही वायल्ड ती रेल्वे जेवढी डबल ट्रॅकिंग जाली जाली नश्ट जातली. आनी हांवें सांगलां ते भाशेन लोकांक ती जगपाक सुद्दां शकता. कित्याक more than 1,000 families survive on the Dudhsagar waterfall because there are lakhs, not thousands, lakhs of tourists coming every year. Government has not taken the people into confidence. Government has not explained and told the people of that area what is going to happen, what are their plans when it comes to double tracking and the waterfall. We are concerned more about the waterfall and the wildlife sanctuary there. Let me go on record in saying also one more thing. That 10, 12 years back, even I have seen a black panther in that wildlife sanctuary. I do not know if Forest Department is maintaining that record. I was carrying English guests. I had a gypsy and I was carrying English guests. And they were armed with their video and steel cameras. The moment they saw a black panther jumping and running, maybe it was a flick of seconds, they clicked and they were delighted. They took good memories from Goa that in the Mole Wildlife Sanctuary they saw a black panther. I stand by what I say because I have personally seen and I had informed the then RFO there that we have seen a black panther not once, at least on 4 or 5 occasions by my drivers there. So that is the rich heritage, that is the richness of that wildlife sanctuary. Today, all that is at stake. I do not want to touch the highway, but the double tracking of the railway line will do so much of destruction that both the green cover will disappear, the wildlife from that area is in danger. And as we see today, animals already coming into the villages, like the monkeys, आमी खेते म्हणटा ते आनी बाकीचे जनावरां बायसन बी ऑलरेडी सकल गांवांनी येवपाक लागले. लोकांनी इल्ले शेत भात जे रोयल्ले आसा आनी लोकांनी ते काबार करपाक लागले, निसर्जन करपाक लागले. आनी इतलेंच न्ही की खेते आनी माकड म्हणटा लोकांनी घरांनी सुद्दां आतां पावपाक लागले. फाल्यां तर हे रान जर काबार केलें जाल्यार म्हाका दिसता जनवार आनी सकल देंवन we are the Forest Department, the government is trying to create some animal or term some animal as vermins. We'll have to say that all the animals in the wildlife are vermins. Because every animal that is there in the wildlife, with all this effect of this railway and other activity there, chopping of the trees, etc., will come into the villages. But I want to emphasize one point here is that the Dudhsagar waterfall, if it is touched, more than 1 lakh families will be starved of their existence there in the village of Mole and Kole. And a beautiful spot with a nice green cover that is frequented by more than 5 to 6.5 lakhs people every year will be no more. I request the Vice Chairman of the Goicha High Court, Mr. Julio Santigatia, to say this.
हांव इंग्लिशीन उलयतलो. We demand that the state and central government re-access the double tracking line already underway in the Western Ghats and impose a moratorium on the project till a comprehensive survey is not prepared in consultation with the residents and panchayats of the proposed double tracking and with the 3 infrastructure projects. This is the final report which is submitted to Rail Vikas Nigam, which pertains only to Kule and Dudhsagar. A meeting was held with Kule Panchayat on 12th June 2016 at Village Panchayat office with members of Panchayat led by Kiran Mamlekar, Sahu, Assistant General Manager of Railways, Madgaon, Mr. Raju, Site Engineer, Hubli, Dr. H. Suresh, Research Botanist, Center of Ecological Science, Indian Institute of Science, Bangalore. When this report was prepared, not even one of our researchers from Goa University nor eminent person in related studies on biodiversity from Goa was involved. The request of Kule Panchayat to have a meeting with all the stakeholders at least 3 months before commencement of project has not been adhered. In the report which I just showed, in chapter 17, page, I quote 197, it clearly mentions that total number of plants and trees of DBH, that is a term which is taken from ground level of 1.35 centimeters to measure plants and trees. The number of plants and trees which will be affected only for Kule till Dudhsagar waterfalls is 97,035, which is mentioned on the report. At the moment, on the single track line, we have mostly coal being transported. No comprehensive study has been done. In the report, not even a single line has been mentioned about the disastrous effects of coal, which are toxic both to humans and biodiversity along the track from Daboli to Dudhsagar. There is also no mention of the ill effects from Dudhsagar till the border of Goa in this report. Further, there is a slight mention of a tunnel which is around 3.497 kilometers, which is proposed. There is no mention in the report and how it would impact Dudhsagar Falls. The report which has been prepared lacks transparency and needs to be thrown in the dustbin. The next report which I will speak upon is the EIA report which has been prepared and submitted to Conservator of Forests. This report has been signed by Executive Engineer, National Highways, PWD, Ponda. In this report, if you go through the report, in pages 83 to pages 97, there are columns which mention about the flora, fauna, etc. And it is surprising that in the last column it is mentioned not assessed. When the government itself is preparing a report and saying it is not assessed, so what is the meaning of this report? So this report has no substance. This is an eyewash which has been created
by the government, National Highways in panic, submitted to the conservator of forest, and they have accepted it. On the transmission line, there is not much information available on the net. My colleague will speak on that. Thank you. हांव सांगोड गांवचो यंग भुरगो तरणाटो कृष्णा झोरे हू इज अ एरोनॉटिकल इंजिनियर. हांव ताका सांगता की ताणें आपले विचार दवरचे. हांव मोल्या पंचायतीचो कोर सिटीजन आणि जी ट्रान्समिशन लाईन जी जंय हाडटा त्या जागेचें नांव आसा देवशेत आणि ते हार्डली 1.5-2 किलोमिटर्स आमच्या गांवा पासून आसा. त्या गांवाचें नांव आसा पळसपेटा. सो हे जेन्ना ती ट्रान्समिशन लायनचो जागो जेन्ना क्लियर केलो बाय कटींग ऑलमोस्ट 2700 ट्रीज, तेन्ना आमच्या गांवांतल्या लोकांक दिसलें की थंय कितें तरी जाता, झाडां कट केला म्हणून. पूण त्याच्या पयलीं आमच्या गांवाचो किंवा आमच्या बाजून जितके बी अजून गांव आसा तेचे कोणाचे कन्सर्न घेवंक ना त्या हायर ऑथॉरिटीज आसा तेणी. सो इतके व्हडले जेन्ना डिस्ट्रक्शन हाडटा तेन्ना एटलिस्ट गांवाच्या लोकांनी तेणी कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां एक्सप्लेन करपाक जाय आसलें ते कित्या खातीर येता. नेक्स्ट तेन्ना आमकां हें कळ्ळें, आमी थोडें सर्च करपाक स्टार्ट केलें. सो आतां आमकां अशें कळ्ळें की जी लायन्स ट्रान्समिशन लायन्स जी छत्तीसगडच्यान येता ती वाया कर्नाटक गोव्यान येतली. सो कर्नाटक गव्हर्मेंट आणि कर्नाटकचो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा त्यांनी अजून अशें क्लियरन्स दिवना टू पूट दॅट ट्रान्समिशन लायन. सो त्यांनी अजून दिवना क्लियरन्स, तर आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान इतक्या घाईन क्लियरन्स घेवन तेचेर एक्ट करून ती झाडां कित्याक मारून उडयली. त्यांनी भूमिपूजन सुद्धा केलें घाईन. आणि हो सगळो जो टायम पिरियड त्यांनी घेतलो तो फूल लॉकडाऊनचो टायम पिरियड घेतलो, जेणे करून कोण ऍक्टिव्हिटी या कोणी कंप्लेंट करपाक फुडें येवं शकता पण तोय येवं शकना. सो हे तर आतां ऑलरेडी डिस्ट्रक्ट त्यांनी केला. आतां म्हाका हेचेर 2 पॉयंट अजून ऍड करपाक जाय की त्याचो इम्पॅक्ट कितें जातलो जे डिस्ट्रक्शन केला ते. सो फर्स्ट पॉयंट आसा असो, जे एरिया त्यांनी कट केला थंय एक ओल्ड स्प्रिंग आसा, झर म्हणटा जी आमी, आणि ती रिसोर्स ऑफ वॉटर. आतां आमी वयतले, आतां पावसाळो आसा सो आमकां थंय उदकूच दिसतलें. पूण ते उदकाचो इम्पॉर्टन्स केन्ना येता जेन्ना मार्च, एप्रील, मे सगळे रानान उदक सुकता तेन्ना त्या झरीन उदक आसता. हांव ल्हानपणासून ते पळयता उदक, आमी पिताले ते उदक, व्हेरी टेस्टी उदक. आणि त्या झरीचें उदक इतकें आसा ते लोक शेत रोवताले, रायस फील्ड. आणि तुमकां खबर आसा रायस फिल्डाक कितकें उदक जाय पडटा. सो ते उदक रायस फिल्डाक कंज्यूम जाताले. आणि जी बाकी जी रानटी जनावरां असली बायसन, स्पॉटेड डियर्स आणि मेनी अदर स्पिसीस आसा ते सगळी त्या उदकाचेर डिपेंड असली. आता त्यांनी हो विचार करिनासतना तो कट करून उडयलो. म्हणजे आता जेन्ना नेक्स्ट समर येतले तेन्ना ही स्कॅर्सिटी येतलीच. ती जनावरां खंय वयतली, खंयचें उदक पितली ती. सो ती जनावरां ऑलरेडी जंय उदकाचो सोर्स आसा आणि तो आसा खंय गांवांनी, तर गांवांनी येवपाक लागतली. सो ह्युमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आणि वाडटले. आता ऑलरेडी ते कॉन्फ्लिक्ट सुरू जाला. आमच्या गांवांनी आता येऊन तुम्ही पळयलें जाल्यार तुमकां मंकीज अशेंच दिसतले रस्त्यार भोंवताना. ह्या घराचेर, ह्या घरा वयल्यान त्या घरावर उडी मारतना तुमकां दिसतात. सो तेचो इम्पॅक्ट कितें जाता, तुमकां कांयच जी भाजीपालो आसा तो करपाक दिना, ते केळां तुमची करपाक दिना, बाकी आनी कसली झाडां आसा तेचो सगळो डिस्ट्रॉय करतात. सो हो एक खंय तरी विचार करपाक जाय आसलो. सो हो एक इम्पॅक्ट सांगला हांवें. दुसरो इम्पॅक्ट असो आसा तेचो, आमी जनरली जो स्मॉल ट्रान्सफॉर्मर पळयता खंय रोडच्या सायडीक, तितून आमकां पयलें की कितें दिसता, स्पार्क दिसता. सो आतां ही जी 400 kV लायन येतली आनी थंय ती सबस्टेशन करून ती डिवायड करून 2 लायनीन वयतली. सो कितको तांकां पावर कंज्यूम करून ट्रान्समीट करपाक जाय.
करपाचो पडटलो आणि त्याच्या खातीर त्यांनी आय डोंट नो कसली वर्ल्ड क्लास टेक्नॉलॉजी हाडत आणि स्पार्क मेंटेन करपाचे त्यांचो प्लॅन आसा की ना खबर ना, पूण त्यांनी ते करूना जाल्यार आमचो गोव्याचो समर आमकां खबर आसा कितकी हीट जाता आणि कितके एअर फ्लो जाता. सो एक स्पार्क जरी थंयच्यान उडलो आणि त्या जंगलान पडलो, डेन्स फॉरेस्ट आसा ते आणि तुमकां खबर आसा समरान ती पानां सगळीं सुकता आणि ते फ्रॅक्शन ऑफ सेकंडान तो फायर कॅच करतलो आणि एकदा फायर कॅच केल्यार तो म्हाका दिसता कंट्रोल करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ते जंगल वयतलेच. विदीन 1.5 किलोमीटर आमचो गांव आसा. आमच्या गांवान येवन ते येतले फायर, ते सगळे डिस्ट्रॉय जातले. आमी अशे बरेचसे एक्झाम्पल्स पळयतात, जसं अमेझॉन फायर जळटा, फॉरेस्ट जळटा, देन ऑस्ट्रेलियान आमी फायर पळयले. म्हाका दिसता नेक्स्ट 5 इयर्सान म्हणजे जो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्यार आमकां हांगा सुद्दां पळोवपाक मेळटले ते. सो हो एक हॉरिफाईंग इम्पॅक्ट आसा हेचो. सो हे ट्रान्समिशन लायन बद्दल जाले. ऑलरेडी डिस्ट्रक्शन सुरू जाला. सिमिलरली आता 4 लेन रोड हायवेचो प्रपोजल आसा. सो तोय सुद्धा रोड आमच्या गावाच्या म्हणजे बॉर्डरीच्यारूच वयता. सो तो आता सध्या आमी थंय रावता तो आमकां अशें दिसता की थंय ट्राफीक किंवा कंजेशन अशें कांयच दिसना, रायट. ह्या टायमार तर कांयच कंजेशन दिसना. सो ते हो प्रपोजल किंवा हे जे 4 लेनिंग करता ते कितें आसा, फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा गव्हर्मेंटाचो तो आमकां खबर ना. आमकां वेकली अशें न्यूज मेळटा की सम कोल ट्रान्सपोर्ट करपाचो आसा आणि त्याच्या खातीर ते 4 लेनचो प्लॅन त्यांचो सुरू आसा. सो हो प्लॅन आसत कोल ट्रान्सफर करपाचो, देन त्याचे आमचेर जे स्थायीक लोक आसा थंय ज्या रोडच्या सायडीक आसा तेचेर भरपूर इम्पॅक्ट जातलो. आमची लायफ वील बी ऑन स्टेक अशें म्हणू शकता. सो गव्हर्मेंटान तेचो हे दवरपाचो, कन्सिडर करपाचो की बाबा तुमकां जे स्थायीक लोक आसा तांकां डिस्ट्रॉय करून यू हॅव टू पुट दीस ऑन दॅट. आणि दुसरो म्हाका अशें एक टच करपाचें दिसता फायनली की आमकां जेन्ना शुगर फॅक्टरी आमची चालू आसली धारबांदोडा तालुक्यान, तेन्ना आमकां जे उसाचे ट्रक येताले मोस्टली कर्नाटकच्यान येताले आणि तेन्ना खंय तरी गरज दिसताली की बाबा थोडो रोड व्हडलो आसपाक जाय आसलो की अजून स्मुथली ते ट्रान्सपोर्ट जाता आसले. पूण तेन्ना तर कांयच जावना, त्या रोडचे कोणी विचारूच करूना. आणि आता इतक्या वर्साची जी शुगर फॅक्टरी आसली ती बंद पडली. आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान तिका रिस्टार्ट करपाक या आमी स्वता खंय तरी गोव्यान शुगर केन प्लांटेशन करून आमची जी इतकी वर्साची शुगर फॅक्टरी आसा ताका चालू दवरतले अशें काही आय डोंट नो एफर्ट घेतल्यार ती चालूच उरता आसली. ती बंद जाली आनी ताचो डायरेक्टली इम्पॅक्ट पडला तो आय थिंक 1000 ऑफ फॅमिलीज, थंयचे जे लोक वर्कर्स असले काम करताले तेंचे डायरेक्ट इम्पॅक्ट पडलो तो. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी विचार करून आमकां सेव करप अशें आय वॉन्ट टू से एंड माय जे फार्मर अफेक्टेड असतात, जे थंय काम करतात, असे आमचे बरोबर असतात सुशांत तेंडुलकर. आणि जे ह्या ट्रान्समिशन लायन जे आसा जे तांच्या भाटांतल्यान वता ते तुमकां सांगतले की स्थिती कशी आसा. म्हजें नांव सुशांत तेंडुलकर. म्हजें थंय सांगोडा फार्म आसा आनी हांव गेली 25 वर्सां थंय डेव्हलपमेंट म्हणजे आजे पणजाचे आमची जमीन आमी करता. थंय सुपारी, नाल्ल, काजू आमी ग्रो करता. गेल्ले मे म्हयन्याक कितें जालें, अकस्मात कोणें तरी आमच्या झाडांचेर सगळ्या नंबर घालून दवरले. म्हणजे आमी फायंड आवट केलें, म्हणजे तांकां विचारलें कोण घालता, कित्या खातीर घालता, आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. म्हणटकीर नंतर मागीर आमी त्या मनशान आमकां कॉन्टेक्ट केलो आनी तुमकां मोबायलार पेपर हाडून म्हणजे इतले व्हडलो बंच आमकां हाडून तांणी घरा कडेन पावयलो की तुमकां ह्या प्रोजेक्टा खातीर तुमची जमीन वतली. म्हटल्यार म्हाजी अशी 2 प्रॉपर्टीच्या अशी मदल्यान तांणी ती मार्क केल्या. म्हणजे ती म्हाका सरकाराक एकूच प्रश्न करपाचो आसा की तुमी त्या मनशाचो विचार केला. तुम्ही विरोध करता म्हणटा जाल्यार तो मनीस विरोध कित्याक करता हे कोणी येवन थंय पळयला. त्यांनी येवन थंय पळोवचें आनी खरेंच हे इतले व्हडले आमची तयार केल्ले आसा ते नश्ट करपाक तुमकां 1 दीस पुरो. म्हणजे एक मशीन घातले जाल्यार सगळें क्लियर जातलें. पूण आमकां तें तयार करपाक 20-25 वर्सां गेली. म्हणजे आमी रक्ताचें आमचें उदक करून आमी कशें म्हणटा तें ग्रो केलें आनी आज आमकां फ्रूट मेळपाच्या टायमार जर गव्हर्मेंटान जर अशें आमचेर जर हें करीत जाल्यार आमी
कोणाक पळोवप. सॅक्रिफायस करप सांगप सोंपें हांगा बसून, पूण जेन्ना तो कश्ट करता फार्मर आनी तो जेन्ना तेन्ना ताका फ्रूट मेळपाचो टायम येता तेन्ना कोणी जर तेच्या तोंडांतले जर जेन्ना हिसकावून घेता तेन्ना त्या मनशाचेर कितें जातलें, ताणें आपल्या बायल भुरग्यांक कशी पोसप हो प्रश्न येता. सांगप सोंपें, तर आमी तेन्नाच्यान फॉलोअप करत आसा, विचारत आसा. आमचे मिनिस्टराक हांव मेळ्ळो वचून, जाल्यार तेजें कितें सांगप आसा की हो म्हाजो प्रोजेक्ट न्ही, पूण ती गोंयांक घेता ती लायट. तूं पावर मिनिस्टर, तुवें तांकां कितें पळय आसा तें आमकां घेवन सॉल्व करपाक जाय प्रॉब्लेम गांवचे. तुमी उगीच कान बंद करपाक शकना आनी आतां आमकां लायट जायी म्हणपाक शकना. म्हणजे जेन्ना तुमकां ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे आसा तेन्ना तुमी आंग फाटी काडटा लोकांचे. म्हणजे तुमी लोक प्रतिनिधी कसले? तुमी कितें करपाक जाय की त्या मनशाक तूं कित्याक सांगता अशें. आमी विरोध म्हणजे कित्याक करता हो कोण प्रश्न विचारीत ना. मागीर ते वतले म्हणजे कितें, आमी कितें आमकां रस्त्यार हाडून कितें करपाचें आसा गव्हर्मेंटाक, आमची कितें वेवस्था करता गव्हर्मेंट. अशे जायते शेतकरी आसा तेंचे तुमी विचार करनासतना भितरल्यान तुमी मार्किंग करून दवरला आनी वो तो जायगा ही ते खंयच्यान तरी येवन आमकां सांगता, हिंदींतल्यान उलयता आनी वो तो तुम्हारा जायगा ही. म्हणजे आमी कितें गोंयकार, आमकांय म्हणून खबर आसा न्ही गोंयांक कितें उरपा जाय कितें आसा. मी अशें म्हणना की प्रोजेक्ट तुमी करनाका, हे लायट आमकां नाका तशें म्हणूं शकना. लायट जाय, पूण कितें आसा आमी आमकां सेफ करून उगीच आमकां मारून उडोवन करनाका इतलेंच. कित्याक आमची बी फॅमिली आसा, आमचे बी तेजेर डिपेंडंट लोक आसा न्ही. त्या लागून म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की गव्हर्मेंटान हेजेर विचार करून आमी लायट जाय तुमी विरोध करता, विरोध कित्याक करता हो प्रश्न तेणी कित्याक करता तो प्रश्न त्या मनशाक विचारून सॉल्व करता. प्रेस मातशी लांबता कारण कितें जाता की इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट टू नोट आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्या गोंयपर्यंत पावतलें. सो आय रिक्वेस्ट की हांव लास्ट आमचे सावयकर, गजानन सावयकर इज अगेन अ फार्मर. कित्याक हो आमकां हे मेळटा तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत आनी सरकाराचे कान उगडपा खातीर हांव गजानन सावयकाराक सांगता की तांचे जे बिंग अ फार्मर तांचे इश्यूज तांचे सांगचे. हांव गजानन सावयकर, म्हणजे सुर्ला हांगा कुळागर आसा. जवळ जवळ 1000 सुपारीच्या झाडांचेर नंबर घातलेलो आसा मारपाक. आतां सरकार सांगता की शिकलेल्या भुरग्यांनी एग्रीकल्चर करपाक जाय. हांवें B.Com करून एक दीस केन्नाच जॉब करूंक ना. हांव कुळागर पळयता आमचे आसा ते खंयच एप्लाय करूंक जाय कांयच ना. आनी आतां अर्दे कुळागर आमचे वयता. अजून पर्यंत आमकां कोणीच सांगूंक ना की बाबा मारकेल्या झाडां तशी येवन डायरेक्ट नंबर घातलेले आसा. आनी 1000 झाडां जी आसा सुपारीची ती मारपाक नंबर घातलेली आसा. आनी मदल्यान वयता प्रॉपर्टीच्यान सामकी फ्लॅट. सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केले, कोणीच काय आयकपाक कळना. पंचायतीक ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा, आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक दिल्लें आसा, डेप्युटी कलेक्टराक दिल्लें आसा, MPक दिल्लें आसा, हांवें दिलेलें आसा. अजून पर्यंत कोणीच कांय एक्शन घेतली ना. आनी म्हाजें इतकेंच म्हणणें आसा की ती डायवर्ट करची. आमचो ओपोज ना लायटीक, पूण ती डायवर्ट करची आनी डायवर्ट करपाक पडींग जागा आसा सायडीक जायती. आमदार कितें म्हणटा तुमचो? आमदाराक सांगलें, आमदार CM आसा. CM म्हणटा कोणूच आमदार आसा काळी सुर्ला. सो आमदार CM कितें म्हणटा? काही गजाली तुमकां सांगता की थंय जे म्हणजे काही जागे वांटोवपाचे ज्या पद्दतीन हे सरकार करता. एक सेजा गोवाची थंय मायन आसा आनी सेजा गोवाची मायन वाचोवपा खातीर तांच्यांनी डायवर्ट केल्यार लोकांच्या हातूंतल्यान व्हरतात, भाटांतल्यानी व्हरतात. रायट एंगल डायवर्ट केल्ली आसा. रायट एंगल डायवर्ट केल्ली आसा सेजा गोवा वाचोवपाक आनी थंयच्यान तांची रायट एंगल करून लोकांच्या भाटांनी व्हरता. हे तसल्या पद्दतीचे सेटिंग गव्हर्मेंट करता. तुमी मोठमोठ्या मायन ओनर्स आनी मोठमोठ्या लोकांचे चिंततले की तुमी गांवचे चिंततले. मुख्यमंत्र्याक स्पेशली सांगूंक सोदता हांव, मुख्यमंत्र्यांनी म्हणिल्लें की मोल्याचे लोक आनी सगळे लोक खूश आसात म्हणून. तूं भोंवलो, तुवें पळयलें, तूं लोकां मदीं गेलो, तुवें मोल्या कडेन मिटींग घेतली एज अ मुख्यमंत्री आनी ह्या गोंयचो तूं प्रमुख म्हणून तूं गेलो तांचे कडेन, तुजो मिनिस्टर गेलो तांचे बरोबर बसलो. हे तांच्यांनी पयलीं उत्तर दिवचें. पयर प्रेस कॉन्फरन्साक तो पडेल आमदार जो आसा पणजेचो तो आतां मदींच उबो रावला. कित्याक रावला तो उबो? कारण ते 12 जाणांचें डिस्क्वॉलिफिकेशन आसा. आतां परतो चान्स पडूंक शकता ताका हांगा पणजे मतदारसंघात, म्हणून कदाचित उबो रावला काय कितें तो. कारण तो सरकाराच्या अगेन्स्ट उलयतालो, पोपट कसो टकटक करून उलयतालो. पण काल तो सरकाराच्या
3 प्रोजेक्ट घेवंक जाय आनी कशें म्हत्वाचें तो सांगतालो. हांव ताका सांगूंक सोदता तूं माधव गाडगीळ वेस्टर्न घाट जे आसा ताजे जे पॅनलाचे चेअरमॅन जे आसा ताणें कितें म्हणलां तें ताणें पळोवचें आनी मागीर ह्या भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी ताजे जे पोपट आमदार आनी बाकीचे जे आसा तांच्यांनी उलोवचें. तुमकां सांगलें तुमी बसतात आनी तुमी उलयतात. तो म्हणटा एक ताणें स्टेटमेंट केलो की आपूण खंय ते सगळ्याक भोंवलो. तो मोले परिसर तुमी पत्रकार आशिल्ले आनी तुमी प्रश्न ताका विचारले भोंवलो तूं कित्याक भोंवलो थंय. तुका खबर आशिल्लें 3 प्रोजेक्ट येतले ते जागे पळोवपाक, तुमकां ते जागे घेवपाक जाय म्हणून तुमी गेल्ले. कारण अशें लक्षांत आयलां की हे जेन्ना प्रोजेक्ट जावपाचो आसा अशें जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना सगळ्या मंत्र्यांनी आमदारांनी ते जागे सुद्दां घेवन दवरले आसतले असो आमकां दुबाव आसा. तेन्ना तुमी लोकांचे पयलीं चिंतात. तुम्ही स्टेटमेंट करता आसतना तुम्ही जबाबदार मुख्यमंत्री आसा, तूं जबाबदार आमदार हांगासरलो माजी आमदार आसतलो. तुम्ही स्टेटमेंट करता आसतना जबाबदारीन करपाक जाय की लोकांक कितें जाय तें. म्हणून आमकां सगळ्यांक पूण हांव मुद्दम म्हणून सांगता सगळ्यांक हांगा आपयल्या आमी रिक्वेस्ट केली तांकां की तुमचो आवाज सरकारा पर्यंत गोंयचो सरकार न्ही सेंट्रला पर्यंत पावपाक जाय म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी येवचें म्हणून. आनी ते इमिडिएटली दे वर रेडी कित्याक आमी स्वता तें काम करता. हांवें गेल्या प्रेस कॉन्फरन्साचो सांगिल्लें वी आर एट ग्राउंड झिरो. तुमच्या भशेन एसीन बसून आमी करिनात कामां आनी तुमच्या आयते तुमकां जे गव्हर्मेंटा कडल्यान येतात ते बसून आमी वाचिनात. आमी ग्राउंड झिरोचेर काम करतात. तेन्ना आमकां खबर आसा लोकांची कळकळ कितें ती, लोकांचें दुखणें कितें तें. दूधसागर वचपाची मोठी शक्यता आसा. दूधसागर कारण डबल ट्रेकिंग जेन्ना जातलें थंय जर तुमी कितलेशेच जाण गेले वचून मुद्दम वचून पळयात. जेन्ना डबल ट्रेकिंग जेन्ना थंय जातलें ते जागो आसा, डबल ट्रेकिंग करपाक जागो आसा थंय दूधसागर ब्लास्ट करचो पडटलो एट दॅट मोमेंट. फोडचो पडटलो तेन्ना तुका लायन घालपाक मेळटली. आनी करंट लायन जी आसा ती इट वॉज केन्ना घाल्ली ड्युरींग द पोर्तुगीज टायम एंड एट दॅट टायम इंटरलॉकिंग ब्लॉक्स अशा पद्दतीन तो केल्लो आसा. जेन्ना नवे तुमी घालतले पळय तोय तुमी डॅमेज करतले. म्हणजे तुमकां तोय करपाक जाय होय करपाक जाय. वेर देर इज मनी एवरीबडी कम मुयो कश्यो थंय येतल्यो. हे प्रोजेक्टा फाटल्यान सगळे कित्याक लागल्या लॉट ऑफ मनी इज इनवॉल्ड इन दॅट. ताका लागून हे सगळे ह्या प्रोजेक्टा फाटल्यान आसा. दुसरें हांव ते तो जो स्पोक्स पर्सन म्हणटा ताणें काही स्टेटमेंट केल्ले नांव कितें स्पोक्स पर्सन बीजेपीचो सिद्धार्थ कुंकळकर आनी ते आनी सगळे भानगडी आसा तांच्या हातून. सिद्धार्थ कुंकळकर एकटो सिद्धार्थ श्रीपाद कुंकळकर की रवी नायक रवी रॉय नायक अशें कितें भानगडी आसता म्हणून ते मातशें कन्फर्म करचें पडटा. म्हणटकच ताणें कितें तरी स्टेटमेंट केल्लो की थंय आनी आय थँक हिम बिकॉज ऑफ दॅट आय थँक हिम. आमी जाणा आशिल्ले सगळे हांगा बसल्या ते की ते 40 काय 50,000 झाडां मारतात म्हणून. ताणें क्लियर केलें की 70,000 झाडां मारता म्हणून. ताजे पेक्षा हांगासरलो पावर मिनिस्टर आसा पळय ताणें एक स्टेटमेंट केलो 92,000 झाडां मारता म्हणून. म्हणजे हे खंय आसात, हे खंयच्या जगान आसात बाबा तुमी, तुमकांच खबर ना कितें चलना तें. आनी फॉर देर इज एक स्टडीचे तुमकां हांव कोट दिता. एक स्टडी आसा एनवायरमेंटान आनी तुमी कॅन चॅक इट इज सायंटिफिकली प्रूव्ड. त्या स्टडीन कितें म्हणलां खबर आसा, एक जेन्ना तूं झाड मारता पळय इट इज लायक अ ह्युमन, इट इज अ लायफ. झाड म्हणजे लायफ. मनशाक जशें आसा पळय तशें तांकांय लायफ आसा. आनी जेन्ना झाड एका झाडाक मारता तेन्ना थ्रू रूट्स दे गिव सिग्नल्स टू द अदर ट्रीज. बाकीच्यांक ते सिग्नल दिता रे म्हाका मारता. एका झाडाक मारप म्हणल्यार तूं 3 ते 4 झाडांक मारता. कित्याक ते झाड दुसरो जेन्ना सिग्नल दिता ताका कळटा की दुसरो आपणाक कापतले म्हणून. म्हणजे तुम्ही जेन्ना 70,000 किंवा ते 92,000 झाडां मारतले पळय मल्टीप्लाय बाय 3 टायम्स करात ताचे कितली झाडां मरतली ती. हे तुम्ही एसेस केला. तूं बसता आनी पेपर दाखयतात गव्हर्मेंटाचे वयर आयिल्ले आयते मेळिल्ले ते दाखयता आनी तुमी ट्याव ट्याव करून उलयता. एसेसमेंट केला. तूं भोंवतालो कित्याक भोंवतालो थंय, लोकां कडेन उलयलो तूं तुज्या मजेक भोंवतालो थंय अशें हांव म्हणटा. तेन्ना सरकारान हाचेर विचार करचो. हांव खरें म्हणल्यार एलिनाबाय साल्ढाना, श्रीमती एलिनाबाय साल्ढानाचें हांव अभिनंदन करतां. तिणें आवाज केलो. जी पार्टी सध्या सत्तेर आसा त्या पार्टीत आसून सुद्धा तिणें आवाज केलो आनी शी हॅज गिवन अ रिप्लाय टू मिस्टर सिद्धार्थ कुंकळकार. तेन्ना
आज म्हाका याद खरी जाता म्हणटात ती मतानी साल्टानाची, तो जर आज आशिल्ले ते जाल्यार हे इतले करपाक सुद्दां पावचे नाशिल्ले. सो हांव ह्या सरकारा कडेन मागता, तुम्ही विचार करात, लोकां कडेन गोंयकारां कडेन खेळू नाकात. आज इतले आयल्यार चड येवपाक सोदताले, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करूंक जाय, ते बीजेपीक लागना, बिकॉज दे हॅव ऑलरेडी गॉट द कितें म्हणटात ते हय, इनफॅक्ट दे मस्ट बी हॅव्हिंग दॅट मेडिसीन विथ देम, कारण ते काय म्हणटा मिटी मारून बसता, तांकां पार्टी चलता, सगळें चलता. पण वी वॉन्टेड टू कीप दॅट सोशल डिस्टन्सिंग. थोडे आमी हांगा प्रयत्न करता, चड येवंक सोदताले 50 ते 100च्या वयर आमी पणजेन येता म्हणून आमी तांकां रायट टायमार तुमकां सांगता, तेन्ना आमी कितें तें मोठें करुया. तेन्ना हांव सरकाराक सांगता, फुडें तुमी ह्या 3 प्रोजेक्टाच्या बद्दल जेन्ना तुमी उलयतले पळय, खंयच्याय हातून विचार करून उलयात, कारण लोकांक समजून आसा की लोकांक तुमी एवरी टायम पिशे करतात. डोंट फूल द पीपल. तुम्ही पिशे जातात आनी लोकांक पिशे करपाचे प्रयत्न करतात. डोंट फूल द पीपल. लोक जाणा कितें जाय तें आनी लोकांक खबर आसा कितें जाय तें. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागणी करता की तांच्यांनी लोकां कडेन खेळच्यांनी. व्हेरी इम्पॉर्टंट तुमकां एक आनी एक गजाल सांगूं सोदता की आमी प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा 5 जुनाक एक लेटर केल्लें प्रायम मिनिस्टराक आनी MOEF गव्हर्नर सराक आमी मेळिल्ले बी. तेन्ना आमकां रिप्लाय जो आयला फ्रॉम द प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिस, and he has appointed Mr. Levinson Martin as an officer. आमचे जे ग्रीव्हन्सीस कितें आसा ते करपाक, हे आमकां एक्नॉलेजमेंट आनी तांच्यांनी धाडिल्ले रिसीट आसा, or you can say their reply to our letter. So Prime Minister is also taking the cognizance of our आमी जे कितें करता, आमची जे कितें ग्रीव्हन्सीस आसा. पण आमच्या मुख्यमंत्र्याक हांव परत सांगता ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक, अजून सुद्दां ताणें आमी अपॉइंटमेंट मागिल्ली दिवना. आणि गव्हर्नर जो आमचो फेवरान आशिल्लो, म्हणजे गोंयच्या फेवरान आशिल्लो गव्हर्नर सत्यपाल मालिक, ताका ट्रान्सफर केल्या म्हणून आयकलें. सो इट इज अ व्हेरी सिरियस थिंग. ही वॉज प्रो गोवा, प्रो एनवायरमेंट, ही वॉज सपोर्टिंग द कॉज. महेशानी हृदयनाथ ताका मेळिल्ले एंड ही हॅड सपोर्टेड द कॉज ऑफ मोले, supported Madhai, and so a person who is supporting the cause of the state, cause of the environment, he is being transferred. So what is this going on? So which means it is very clear that it is all for making a lot of money and destroy the environment. Is he transferred, you feel, that because he was saving in Goa's interest? I feel like